गोंयांतल्या ज्या कॉन्ट्रॅक्टदारांनी काम केल्लें ना तांकां नोटिशी काडटले. उपरांत त्या कॉन्ट्रॅक्टदाराक ब्लॅक लिस्टान घालतले. ज्या कॉन्ट्रॅक्टदारांनी फाटल्या वेळा बरें काम केलां तांकांच फुडलें काम दिवपाचो निर्णय घेतला, अशें भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्रालान सांगलें. उदक गळटीक लागून 40% महसुलांत उणाव जायत आसा. गोंय सरकारान जे 16,000 लिटर उदक फुकट दिलां तें वाडोवन 18,000 लिटर करूंक शकतात. उदक शुद्धीकरणा खातीर जावपी खर्च पळयत जाल्यार सुमार 30 रुपयांनी पडटा, जाल्यार लोकांक उण्या मोलात दिवचें पडटा. पूण लोकांनी उदकाचो योग्य वापर करचो. गरजे भायर उदकाची नाशाडी करची न्हय. उदक उणें वापरीत जाल्यार उदकाचें बील शुन्य येतलें. उदकाच्या बिलाच्या दर पत्रकांत अभ्यास केले उपरांत उपाय येवजण करतले, अशेंय ताणें सांगलें. इशू कितें आसा की जे जे काल एक इन्सिडंट जालो कॅबिनान आमचे ऑफिसराचे, it is not worth it. कितें आसा पळय, I understand, it is not that they have not done the work. They have done the estimate and ताका वर्क ऑर्डर इशू केली. सम ऑफ the contractor की कोणूय कॉन्ट्रॅक्टर आपणाचे पयशे फायदो पळयतात. अनफॉर्च्युनेटली तेणें काम चालू करूंक नाशिल्लें आनी rate what was given, it has gone two times. डांगराचो rate जो आसा तो दोन टायमी वाडलो. आतां तो आमी ताका शॉर्टलिस्ट आतां आज आमचो टेंडर रिफ्लोट करता for that particular stretch of 27 kilometers for asphalt आनी macadam, which today we are doing a short tender, and we are going to blacklist those contractors who have not executed works in the past. They will not be able to quote.